लगाओ किसी को धीरे धीरे हाथ गिरा के शेखर गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां गांधी चौकान आहा. गांधी चौकान ट्रॅफिक सिग्नल आहा थंयसर हांव आहा. काल हांवें हांगा व्हिडिओ केलेलो की हांगासर जे उदकाचे चंबर PWDचे चंबर आसलेले तितून तेंचो वाल आहा भितर 2 चंबर आहा ती एकाचेर ते धाकणे आसलेले लोखणाचे कवर आसलेले वयर ते चोरून व्हेले. चोरून व्हराना फुडें थंयसर व्हडलो होल तयार जालो आनी सामकें डेंजरस आसलेले ते पयर राती चोरला कोणी तर हे सकाळी फुडें जे भोंवतात पोतये घेवन ते लोक हे ते सकाळी 3:30 भायर सरतात स्क्रॅप एकठी करपाक. तेंचे आतां खूब जालेले आहा. फाटल्या फुड्यांच्यानी बोडगी न्हिसून तेंच्यांनी काडून व्हेली धाकणी PWDची. हांगासर काल आमी व्हिडिओ करून मागीर ट्रॅफिक पुलिसांक आमी रिक्वेस्ट करून हांगा बॅरिकेड लायले आनी PWDकूय आमी व्हिडिओ धाडले. तेन्ना राती सोमतीच तेंच्यांनी एक्शन घेतली आनी हांगा हाडून फातरी घातलेले आहा. हांगासर ह्यो फातरी घातल्या तेंच्यांनी काल राती घातल्यात. मागीर हांवें इंजिनियरा कडेन उलयलो हांव. तो म्हणलो हें म्हणून सद्या टेम्पररी गेला कित्याक ती धाकणी तांकां रेडी करची पडटात कित्याक हें लेवल ना. जेन्ना अशें येतात हांगा सिग्नलाक जेन्ना उबे रावतात आनी 2 व्हिलर अशें येतात सायडीकसून आनी हे जर बॅरिकेड काडीत जाल्यार ते हेजेर चड जाले ह्या फातरीचेर. म्हणून सद्या ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाकूय मागता हांव की हे बॅरिकेड मातशें थंय दवरपाचें हे तो पर्यंत लेवल जाणा तो पर्यंत. नाल्यार हांगासर फातर ती उंच आहा त्या फातरी तोडून पडतो आनीक एक्सिडंट जाता हांगासर. इतली म्हाजी मागणी आहा ट्रॅफिक डिपार्टमेंट आनी तशेंच PWDक सांगता मातशें हे जाता बेगीन तुमी लेवल करा दाखयता. नाल्यार हेजेर कितें तर कॉन्क्रीट हाडून घालून हेजेर लेवल करा हे. नाल्यार हे 2 व्हिलर पळय आतांचे कशे स्कुटरी रावतात लायनीन ते शॉर्टकट मारपाक अशे सायडीन येतात आनी ते सोमते हेजेर चड जाले. तेका लागून व्हिडिओ केला आमी हे होणग्यान पडात म्हणून ते. म्हजें नांव उदय हिरवे. हांव शेखर नायक यूट्यूब चॅनला वयल्यान उलयतां. काल शेखर भाईन आमचे दाखयल्लें आसा की हांगासर तेच्या वयली ते वेल्डिंग मारून आमचे ते प्लेटी दवरतात पळय. एक्चुली ते लादये दवरिना लादये तांचे दवरल्यो रातोरात काम करून. हेका बेगीतल्या बेगीन हेंच्यांनी काम केलें देव बरें करूं म्हणटा हांव. एकूच सांगूंक सोदता हांव की तें काम हेंच्यांनी केलां सारकें केलां. पण हें आतां पुलीस आतां बॅरिकेड जर काडले पुलिसांनी बॅरिकेड काडले आनी झप करून जर कोण हांगासो असो येयलो रातचो दिसाचे एक दिसू शकता तकलेन तो बाबडो उबो जातलो. कित्याक हेका गॅप पळय कितले आहात ते. हेचेर जर बसली गाडी तेका जबाबदार कोण. हे PWDन जाता इतलें बेगीतल्या बेगीन हें काम करचें. आनी हांव पुलीस PI कडेन विनंती करता हे बॅरिकेड मातशें तेणी अशेंच हांगाचे दवरचे. कित्याक हेचे वरसून लोक आमचे सावध जावं शकता. कित्याक हे सामकें हेका हायट खूब आसा. तेन्ना हांव म्हणटा मागता PWD कडेन हेका धाकाण बरें हें करचें आनी हेका जाता इतली लोकां घालची. लोकां म्हणजे कुलपा बी घालच्यात ती चुकोन. लोकां सेपरेट येतात नाल्यार नट बोल्ट घालात नाल्यार कितें तरी करात हेका. आनी रातचे तुमी पळयलें आसतलें 3:30 फातोडेर 4 ते भायले लोक येतात हे खंयचे तरी पोटल्यो घेवन आनी लोकांचे कितें मेळटा ते बोडगिनीक सुद्दां धाकाण काडला तेंच्यांनी. हेचेर म्हाका सांग रातचे पेट्रोलिंगाक गाडी वयता तेंच्यांनी मातसो लक्ष घालचो हेचेर. बाबा तुमी रातचें काम कितें करतात आनी खंय भोंवतात हे एक्शन घेवपाचेर पयलीं ते कोण ते पोतयो घेवन भोंवता पळय तेंचेर. आतां हे एक धाकाण ना जालें. ह्यो 24 वरां रोड चालू आसता तेन्ना जाता तितले बेगीन पेट्रोलिंग कोण करता पुलीस होमगार्ड आहा तेंच्यांनी मातशें लक्ष दिवचें. कित्याक ह्यो आमच्या गोंयकार भावांक कोणाकूय आसूं त्रास जावचो न्हू. कित्याक झप करून पडोन तो बाबडो मोडो शकता. रातचो बाबडो कोण जागरणाचो ड्युटीचो येता बाय चान्स येयलो आतां झप करून हितून जर गेलो आनी तकलेन जर उबो जालो हेका जबाबदार कोण. तेजेर हांव म्हणटा की तुमी ही एक्शन घेवची. रातच्या 3 3:30 जे वतारी भोंवता पळय तेंचेर तुमी जाता तितले बेगीतल्या बेगीन एक्शन घेवपाची. कित्याक हेचेर पडोंक सुद्दां शकतात. आतां तो रातचो 3 जर पडलो आनी तकलेन उबो जालो कोण उखलतलो तेका हांगासर एकटो जर आसा जाल्यार. हांव म्हणटा PWD जाता तितले बेगीतल्या बेगीन हें काम करून घेवचें आनी लेवल करचें आनी फिक्स करचें. कितें काडपाचें घालपाचें हांगासर व्हडलेशें कांय ना तें. तुमकां जाय तेन्ना तुमी ओपन करा आनी तशेंच फिट करा. तें तुकी लावन कामाक नाका म्हणटा हांव. ही धाकण्यां व्हेली आनी ते व्हरताना स्क्रॅपाक विकतात. स्क्रॅपा कडसून तुमी वयतले तो सोदपाक ते स्क्रॅपवाल्याक. सगळ्याक आसा गांधी चौकान अशें न्हू गणेश फिरून आसतात
आनी म्हादोवान पळयलां सांजचे सुद्दां येतात ते 4:30-5 सुमार कोण नासता पळय तशें. थँक्यू.